Ezekiel. Edomak देवाची xikxa. Chapter 35. सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. ताणें म्हणलें, सेर पर्वता वाटेन तुजें तोंड वळ आनी ताचे विरुद्ध हो संदेश दी. ताका अशें सांग, सर्वेस्पोर देव अशें सांगता, पळय, सेर पर्वता, हांव तुजेर विरुद्ध आनी तुजेर आड हांव म्हजो हात उबारतलो आनी तुजें हांव घट्टान कोत्तलो, तुजी देसवाट कोत्तलो, तुजीं नोगरां पाड कोत्तलो आनी तुजें घट्टान जातलें. आनी हांव सर्वेस्पोर म्हूण तुका कळोन येतलें, कित्याक मागांत हांव तुवें मनांत दुस्मान काय बallgiloi आनी इस्रायलाच्या पुतां धुवांक तांच्या विघ्नाच्या वेळार तांचे निमाणे खास्तीच्या दिसा तरवारीचे दारीक सोडून दिलीं. ह्या पासत म्हज्या जिवाच्यान उलोयता तो सर्वेस्पोर देव. सोपूत घेवन सांगता, तुजें रगत तुवें वारोवंक जाय म्हूण हांवें येवजिलां आनी देkhun रगत तुज्या पाळांक लागतलें. तुवें दुसऱ्यांचें रगत विखरायल्लें देkhun रगत तुज्या पाळांक लागतलें. आनी सेर पर्वताचें हांव निसणटोन कोत्तलों, ताचो हांव एक ओसाड देस कोत्तलों, ते वाटेन येतीं वेतीं कोणूच आसची नात. ताचे दोंगर हांव मारलोल्यांच्या प्रेतांनी भोत्तलों, तुज्या दोंगरांचेर आनी तुज्या फाळक्यांनी आनी सगळ्या तुज्या वाळांनी तरवारीन मारलोलीं भूंय पडटली. हांव तुका कोवाळाक एक ओरोणें करून सोडटलों आनी तुज्या नोंगरांनी आनी केन्नाच लोक आसचो ना. आनी हांव सर्वेस्पोर म्हूण तुका कळोन येतलें. तुवें अशें म्हणलें, म्हजीं जातोलीं हीं दोन राष्ट्रां, जुडास आनी इस्रायल, आनी तांचे दोनूय देस आनी आमी तीं आमच्या ताब्यांत कोत्तल्यांव. सर्वेस्पोर थंय आसुनूय तुवें अशें म्हणलें. तर म्हज्या जिवाच्यान उलोयता तो सर्वेस्पोर देव, म्हजे porjê थंय तुवें ballgiloi तो राग, ती nattkai आनी तो dvês हांव तुका फारीक कोत्तलों. तुवें तांकां अशें kelãi देkhun हांव तुका xikxa लaitam म्हूण तांकां कळोन येतलें. तुवें अशें म्हणलें, ते इस्रायलाचे दोंगर ओसाड पडल्यात, ते आमकां आतां गिरासूंक दवरल्यात. ह्यो इस्रायलाच्या दोंगरां विरुद्ध तुवें उचाल्लेल्यो सर्व केण्ण्यो हांवें सर्वेस्परान आयकल्यात. तुज्याच तोंडान म्हजे विरुद्ध तूं उर्मोटायेन उलय. म्हजे आड तुवें जायतीं उतरां उच्चारल्याय. हें सगळें हांवें आयकलां. सर्वेस्पोर देव अशें सांगता, आख्खो संवसार मुरगडटा तेन्ना हांव तुजें घट्टान कोत्तलों. इस्रायलाच्या घराण्याचें दायज ओसाड पडलोलें देखून तूं ताचे विशीं संतोश लय. तशेंच हांव तुजे विशीं कोत्तलों. सेर पर्वता, तूं ओसाड पडटलोय आनी तुजे बरोबर एदोमाचो आख्खो देस, आनी हांव सर्वेस्पोर म्हूण तुमकां कळोन येतलें. देवाचें उतर हें.